मोगळा बाबा भयणीनो, आमचो देव मोगाळ पासियेसांचो आमी चुकता तेन्ना, देवा पासून पयस वयता तेन्ना, दुखी कोंतीच्या बारान निराशी जाता तेन्ना घडये आमी देवाक विसरता आनी देव ना हांसो दिसता, आमचे मागणें आयकना. पूण तशें न्हय, त्या दूख कोंतीच्या त्या त्रासाच्या वेळार देव आमच्या बरोबर आसा आनी तो पासियेसान आमी कशे भाशेन जियेता ताचेर विस्वास दवरून जियेता वो आमचेच बोळान जिवंक सोदता तें सगळें पळयता. देंवचारूय आसता निराशे करूंक, वायटान पडोंक, देवा भाशेन पयस व्हरूंक, पूण देव आमकां एके भाशेन आकारता ताचो शीस जावंक, विस्वासी शीस जावंक, आनी मोरो पर्यंत देवान आमकां बासयला तो आमचे बरोबर आसतलो. आनी हे मारता थंय घोडटा ती आतां भावार्थान परिपक्व जाल्या, सदांच्या कामाच्या राट्यांनी देवाचे आनी पडोन वचोंक ना. मारये दुसरे भाशेनूच ती शांतपणे बसून जेजू बरोबर देवा ताई वेळ सारता. सो ती मारता भाशेन सांतिनासाचें जिवीत जावन आसलें. सगळें संवसारी जिवीत कितें तें ताणें अनुभवलें, पातकी जिवीत तो जियेलो तें सगळें ताचें पश्चाताप करून, परिवर्तन करून, जेन्ना तो मागणें करतालो असो वेळ येतालो की देव ना दिसतालो आनी तेन्ना ताका समजलें त्या कोंतीन सदांच्या कामाच्या राटांनी देव ना दिसता. त्याच वेळार देव आमचो आत्मो, आमचें जिवीत आकारता ताच्या मोगान पडोवंक, ताचे शियोंक, आनी तो आमकां सदांच आपल्या उक्त्या हातांनी आनी काळजांनी आमकां स्विकारता. आनी आमी पळयता मारता तिका पयलो जेजू फकत मिलाग्री करणारो एक मनीस जावन आसलो, पूण आतां जेन्ना जेजू तिका विचारता तूं हांव तुज्या भावाक जिवो करता म्हूण तूं स्वत मानताय, ती म्हणटा हां पुनर्जिवनपणाक तूं तेका स्वर्गार व्हरतलो, जिवन करतलो. हांव जिवीत आनी पुनर्जिवनपण म्हूण तूं मानताय? होय सायबा, तूं देवाचो पूत, देवाचो अभिशेक केल्लो पूत, तूं आमचो सोडवणदार, तूंच आमचें जिवीत आनी पुनर्जिवनपण. तर आयज आमी मारिया, मार्ता आनी लाजारूस हांचे परब समोरमताना तांच्या घरोब्यान जेजूचें हाजीरपण आसलेंच, तशेंच आमच्याय कुटुंबांनी जेजूचें हाजीरपण आसूंक चड गरज. मारिया आनी मार्ता जेजूच्यो इश्टन्यो जेजूचो बरो परामोस करतालीं. आयज जेजूच्या रुपान आमच्या कुटुंबांनी दुर्बळां येतात तेन्ना आमी तांचो परामोस करपाची गरज आसा. मारिया जेजूचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां सरशीं बसताली. आयज आमच्या कुटुंबान मागण्यांची गरज आसा. तांचें कुटुंब भावार्थ्यांचें आसलें. मार्तान जेजूक म्हणलें, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. जेजू जिविताची झर. जेजू सवें मरण न्हय पूण जिवीत आसा आनी जेजूचें आसणें आमच्या कुटुंबाक जिवाळ करता. सदांच आमच्या कुटुंबान जेजूचें आसणें बगुया.